Subscribe Prudent Social Media channel and press bell icon for latest notifications. शपथविधी सोहळे आमचे पंतप्रधान नरेंद्र मोदीजी येतात, अमितभाई शाह, नड्डाजी, राजनाथ सिंग, नितीन गडकरीजी, देवेंद्र फडणवीस फडणवीस आणि 7 राज्याचे मुख्यमंत्री येतात. गुजरात, मध्य प्रदेश, कर्नाटका, हरियाणा अशे हिमाचल प्रदेश ह्या सगळ्या राज्यांतले मुख्यमंत्री येवपाचे आसात. युपीचे सीएम युपीचे पावचे. कित्याक कितें जालेलें आसा? कारण त्यांची कॅबे असेंब्ली सेशन कितें तरी सुरू जाता, त्यामुळे ते पावना. बाकी सगळे तर आमी सगळ्या जाणांक इन्विटेशन दिल्लें आसा आनी येणाऱ्या सगळ्या जाणांक तो कार्यक्रम ओपन आसतलो. फक्त कंडिशन आसा की सकाळी 10च्या पयलीं पावूं जाय, कारण पंतप्रधान येता 11 बरोबर कार्यक्रम सुरू जातलो. ताका लागून एक वर पयलीं सगळ्यांनी येवन बसून घेवं जाय आनी येता आसतना सगळ्यांनी मास्क कंपल्सरी, पण काळे मास्क आनी काळे कपडे घालूं जायना. पास बी कितें आसा? पास आसात तांकां, सरकारान पास इशू केल्ले आसा. आमी वेगवेगळे पास इशू केल्ले आसा आनी एखाद्यान समजा विदावट पास आयलो जाल्यार थंय तेंची वेवस्था वचपाची मेळटा. काळे मास्क आनी काळे कपडे घातले अलाव करपाना.